Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Specific demands दवरता सर. Demand number 45 आर्कायव्जाचेर उलयता आसतना आमी सगळे उलयल्या आनी डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स हाज्या शिवाय आमकां म्हाका दिसता आनी कांयच ऑप्शन ना. आमी ह्या हातून टेन्युअरान आमी कितल्योश्योच लँड ग्रॅबिंग केसीस पळयल्यो, ताज्या मागीर SIT जाली, ताज्या मागीर ताजेर आळो आयलो. दॅट इज वन पार्ट. पूण आज दीस मॅटर इज सो ह्यूज की आज कोण तरी डिपार्टमेंटान वचून थंय कोणाक तरी भितर धरून ते रिकॉर्ड्सूच कापता आनी व्हरता, ते फॉर्ज करता आनी ते तश्या तशे मॅच करून परते हाडून लायता. हाज्याकून आनी येदो व्हडलो सिस्टमॅटीक फ्रॉड म्हाका दिसता खंयच जायना. आनी हें जाता कित्याक? बिकॉज द रिकॉर्ड्स आर मॅन्युअल. ते एकदां सपोज डिजिटायजेशन केलें जाल्यार म्हाका दिसता ताजेर आमकां आनी तकली फोडपाची गरज पडपाना. सो ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता आमच्यो जमिनी सोबत राखून दवरपाक जाय. आज खुबशे भाव आमचे भायर आसात, तांच्योय प्रॉपर्टीज आसा हांगा, त्यो सगळ्यो सपोज राखून दवरतलो जाल्यार म्हाका दिसता डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स हाज्या शिवाय आमकां गत्यर्थां तें करचें असो म्हजो डिमांड आसा. सोशल वेलफेअर खूब मोठें डिपार्टमेंट डुईंग सोशल गूड फॉर एवरीबडी आनी उलोवपाक खूब आसा. पूण खूब जाणांनी उलयल्या की ज्यो स्किम्स आसा आज ह्यो स्किम्सा खातीर खूब जाणांक आमकां एक आदार मेळटा. तो ह्या आयच्या जगान पसून एक 2-2.5 रुपया एक जाणटेक मेळप, नाल्यार एक विधवाक मेळप, नाल्यार एक सिंगल वुमनाक मेळप, हाचे खूब डिफरन्स जाता. आनी ह्यो स्किम्स इतल्यो पर्यंत चालूच आसा. सगळ्यांनी मागला की त्यो इल्लो वाडोवन हें करच्यो म्हणून. सो वाडोवन त्यो दिवच्यो हो एक डिमांड मांडटा. जे दिव्यांग आसा नाजाल्यार एकदम जाणटी लोक आसा तांकां एकदां बँकेन वचपाक मेळना, तांकां तुमी घरा कडेन वचून ते पयशे पावोवपाचे करचे. आमी इलेक्शनाक पळयलां वोटींग घेवपाक आमी घरा कडेन धाडटा 80 वर्साचे वयर. सो अशें कोणी आसले जाल्यार तांचे घरा कडेन वचून तांकां पेमेंट दिवपाचो करचो. तातूंत भितर हाका खूब हें बेनिफीट जातलें. सर हय, देवदर्शन यात्रा खूब आसा. म्हणजे ह्या डिपार्टमेंटान इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो स्किम्स काडिल्ल्यो आसा की त्यो कंटिन्युअस उरप म्हाका दिसता गरजेचें आसा. पर्पल फेस्टाचें उलयता आसतना सर एक सगळ्यान बरें फेस्टिवल आमी दिव्यांगा खातीर पळयलें आनी चड उमेद जाता की आमी सगळे फर्स्ट टायम MLAs आनी आमचे टेन्युअरान आमकां हें पळोवपाक मेळ्ळें. म्हणजे देशभरान खंयच कोणें दिव्यांगा खातीर येदे मोठ्या प्रमाणार केन्नाच चिंतूना. आनी आज आमच्या सरकारान चिंतलें, आमच्या मंत्र्यान चिंतलें आनी तांकां सगळ्यांक हांगा इनवायट केली. तांच्या खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो गेम्स, सेमिनार्स, मिटिंग्स कितें ना म्हणून ना. वी गॉट अ ऑपॉर्च्युनिटी म्हणजे तातूंत भाग घेवपा खातीर. आनी आज बुकूय आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान दिलो. तातूंत आमच्यो यादी पयल्यो फाटल्यान हे गेल्यो. आनी स्पिकर सर तांणी दिव्यांगा खातीर आमी फेस्टिवल केलें, बट इट इज अ बीग लेसन फॉर ऑल ऑफ अस. आज आमी आमची भुरगीं नाल्यार कोणी आसली जाल्यार आज कितेंय सांगलें जाल्यार हें जायना तें जायना तकली उसळटा म्हणटा. आनी ती हँडिकॅप्ड आनी कोणाचे दोनूय हात ना, कोणाचे दोनूय पांय ना. पूण हांवें एक पयलें स्पिकर सर आनी तुमी फोटोग्राफ्स पळयल्या कळटले एकट्याच्या तोंडार पसून अशें निराशा ना. सो दे वर सो व्हेरी हॅप्पी. आनी तांची इतली काळजी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान घेतली. सुभाष भाऊ जावं नाल्यार आमचो कमिशनर गुरू पावसकर जावं नाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराची मिसेस जावं, ह्या सगळ्यांनी म्हाका दिसता आपलें घर सोडून 3 दीस पणजेच कला अकादेमी नाल्यार कांपालाचेर स्टेडियमार इतलें करून तांकां इतलें ट्रिटमेंट बरो दिलो की इट वेंट ऑन एन इंटरनॅशनल मॅप. आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हाणें मन की बातान ताजो उल्लेख केलो. सर बेल म्हणटा 2 मिनटांत काबार करता. मन की बातान ताजो उल्लेख केलो. सो दीस हॅज गॉन टू अ व्हेरी बीग एक्सटेंट. आनी ते सगळी दिव्यांग जी आसा तांकां हें करप, तांकां सेन्स ऑफ आनी दीस फेस्टिवल जे आसले इट वॉज अ इन्क्लुसीव फेस्टिवल. म्हणजे फक्त दिव्यांगा खातीर नाशिल्लें, हातूंत भितर आमचे गोंयकार बरीं भुरगीं आसा तांचे बरोबरूय तांकां मिक्स करून देर वॉज अ सेन्स ऑफ. म्हणजे तुमी दिव्यांग म्हणून तुमकां फेस्टिवल अशें करूं ना, पूण आमचेय बरें सगळ्या भुरग्यांक घालून तांकांय एक एक्सपिरियन्स आमकां स्कुलांतल्यान भुरग्यांक व्हरपाक मेळ्ळें, थंय तांकां दाखोवपाक मेळ्ळें वॉट प्रॉब्लेम्स दे फेस, कितें कितें तांकां हें जाता. सो आय रियली कॉंग्रॅच्युलेट मिनिस्टर फॉर हॅविंग दीस फेस्टिवल. आनी एक डिमांड घालता आनी मुखेलमंत्र्याक विनंती करता, हें फेस्टिवल आज सगळीं आमच्या कडेन गोंयकारा कडेन आस लावन बशिल्ले आसा. जे जितले इंडिया भरचे दिव्यांग आसा की दुसरें फेस्टिवल गोंयानूच जावचें आनी तें गोंयानूच जालें. आनी गोंयान जाल्यार दिसता मिनिस्टराक आतां हातूंत एक्सपिरियन्स आयिल्ले आसा. इट कॅन बी डन इन अ मोर बेटर वे एंड ऑन अ मोर लार्जर स्केल. सो हांव मागतां की हो फेस्टिवल जो आसा
तो असोच चालू दवरचो आनी दिव्यांगाक आमी आपलो सपोर्ट आमचो कमिटमेंट दाखोवचो. मंत्र्याचे परत एकदां हांव अभिनंदन करता, कित्याक जर्मनीक जी स्पेशल ऑलिंपिक्स जाली तातूंत आमचीय भुरगीं गेल्लीं, आमची गोंयांतसून 13 दिव्यांग भुरगीं थंय गेल्लीं आनी ह्या 13 भुरग्यांनी 19 मेडल्स हाडलीं थंयच्यान स्पेशल ऑलिंपिक्साकसून. आनी मिनिस्टराचें हांव हें कित्याक म्हणटा, कित्याक तो आपल्या स्वताच्या पयशांनी थंय बर्लीन वचून तांकां ताणें थंय सपोर्ट केलो, तांकां इन्स्पायर केली, दीस रात तांचे बरोबर थंय रावलो, तांकां जाता तितलें हें दिलें, सपोर्ट दिलो. आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता तें एक बरें एनवायरमेंट तांचे भितर थंय जालें एन्ड दे ऑल्सो कूड परफॉर्म इन अ मोर बेटर वे. आनी तें पळोवनूच म्हाका दिसता पॅरा ऑलिंपिक्स कमिटी जी आतां पॅरीस फ्रांसाक आसा, ती गेम्स जातल्यो स्पेशल, तांकां तांणी इनवायट केला, ताका आनी आमचो गुरू पावसकर जो कमिशनर आसा. खरोखरच स्पिकर सर, ह्या दोगूय जाणांचे नाल्यार मॅडमीचे पसून जितली तोखणाय करता तितली कमी. ह्या हातून आमी पयरूच पयलें की हांगा आमी अरावंड 10 ते 15 अंडर CSR आमी ई बायक्स दिल्यो. आमकां वास्कोनसूनय आमकां 2 मेळ्ळ्यो, सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी कितें नाल्यार कितें मेळ्ळें. आनी दीस पीपल म्हणजे एक तर व्हिलचॅरार तुमी पयला चल अशें दुखलून तांकां इतलो त्रास जातालो, तांकां खंय तरी आज मोटरायज्ड हें मेळ्ळें. सो अंडर CSR, सो हो डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचेरूच रावनासतना दिव्यांगांक नाल्यार डिजेबल्ड नाल्यार बाकीच्या कोणाकूय कितलो सपोर्ट करूंक शकता. म्हणजे दे आर गोईंग आउट ऑफ देअर वेर गेटींग फंड्स. म्हणजे 5 कोटी रुपया CSR तांणी ह्या वर्सा मोडले दिसता म्हाका. हांव मंत्र्या कडेन मागतां तूं अशेंच काम करून आनी बाकीचे जे दिव्यांग आसा, कोणे तरी सांगलें तांचे एक हें करचें. म्हाका दिसता आज गव्हर्मेंटा कडेन डिटेल्स तांचो सगळें आसतलें, तें तुमी करचें आनी दिव्यांगाक आनी सपोर्ट करचो, जाणे करून तांकांय दिसचें की आमच्या खातीर कोण तरी काम करता म्हूण, नाल्यार आमची कॅर घेवपाक, नाल्यार आमकांय सपोर्ट करपाक, नाल्यार आमच्याय तकलेन कोण विचार घेवपी कोण तरी आसा हें तांकांय सेन्सावनी. सो तें हांव मागतां. जयपूर फुटाचो जालें, जयपूर फुटाचो डिमांड खूब आसा, जयपूर फुट्स. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां तुमी अशेंच CSR अंडर कोणा कडेन टाटा कडेन नाल्यार कोणा कडेन टाय अप करून ते कॅम्प्स दवरताय, की ताजो डिमांड खूब आसा आनी ते तुमी करचे अशें हांव मागतां. लास्ट एकूच RDA आतां ना, मागीर तें करचें डिजिटायज करून तें करचें, तांकां चलपाक मेळ्ळ्यार पुरो मातशें. हय, व्हेरी गूड, तें तुमी करचें अशें हांव मागणी करतां. लास्ट R&Dन आमी एक लास्ट वर्सा पसून आमी डिमांड केल्लो की एक हायटेक डबल डेकर फेरी सर्वीस दोनापावला टू आमच्या मुर्मुगांव हार्बर तुमी करची. आतां इंटरनॅशनल क्रूज हें येता, तें टर्मिनल येता, इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येतकूच थंय भरपूर लोक येतलो. पयलीं आमचे कडेन 2 नाल्यार 3 क्रूज हें येताले, शिप्स येताले, आनी आतां इंटरनॅशनल तो जातकूच म्हाका दिसता भरपूर फॉरेन ट्युरिस्ट थंय येतले आनी तांच्या खातीर ही वेवस्था आनी ताचे बरोबर आमच्या गोंयकारांकूय आनी एक कनेक्टिविटी, हेवटेन कनेक्टिविटी जितली बेगीन हें जाता तितलें चड बरें. सो तें तुमी मुद्दम करचें, कित्याक हातून तुमकां लॉस कांय ना. हातून आतां इंटरनॅशनल हें स्टार्ट जाता क्रूज टर्मिनल, सो टुरिजमाक पसून तें बरें फायद्याक पडटलें. हाच्या खातीर तुमी हें करचें. आनी आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना एकूच तुमकां एक नामूद करता की गोवाचें लिबरेशन जी ट्रिटी सायन जाल्ली, सरेंडर, ती वास्को जाल्ली, पूण आज तें INS हंसा कडेन थंय सकयल एक झाड आसा थंय सकयल जाल्ली. सो तें तुमी प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट म्हूण तुमी डिक्लेअर करचो आनी तें एक हाज्या खातीर तुमी दवरचें, म्हणजे भुरग्यांक फाल्यां पळोवपाक पसून बरें. हांगा गोंयच्या लिबरेशनाची सरेंडर ट्रिटी सायन जाल्ली म्हणून. मिनिस्टरान नॅक्स्ट असेंब्ली जातकूच येवचें इतलें मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा.